ಅವು ಇಸೋ ಮೋಕ್ತೋ ಅವು ಇಚ್ಚಿ ಒಡವಿಗಾಯ್ತಿ ಕೋಂತೋ ಸಾಧಾರಣ ಸೋ ಮುನೀಸ್ ಅವು ಇಸೋ ತೊಂಡ ಅರ್ಧಿಸ್ಟ್ ಕಲ್ನ ಕೊಣಕ ಅನ್ನಾಯ್ ಕರೀದ ದಾತ್ಲೆ ಅನಿತ ಸೆ ಸ್ತ್ರೀ ಅನಿತ ಸೆ ಯೇ ಸಮಜೋಂ ಗಾಯ್ ಆಮ್ ಇಸು ಕೊಣ ಪೊಡ್ತಾವ್ ಅನಿ ತಸೋ ಪೊಡ್ತೆ ಬುರ್ಗ್ಯಾಗ್ ಮೆಲ್ತಾ ಕ್ರಿಸ್ತೈ ಮೊಗಚಾವ್ ಬೈನಿನೋ ಅನಿ ಭಾವನೋ एक सदा तुमकां सांगता हांव मीस भेटयताना नैस हुंडो आनी वायन देवाक भेटयता हांव जेजूची कूड आनी रगत हांव भेटयतां म्हजी जिनी भेटयता आनी तुमकांय भेटयता वय तुमी कॉन्सक्रार केल्ली पर्जा देवाचीं भुरगीं भाग्यवंत मनशां हें उडास दवर न्हू आयस वांजल समजून घेवंक प्रयत्न करया. पयल्या वासपांत आमी आयकता हांव कानांत ह्या इस्रायलांत दुकोळ पडलेल्या वेळार जाकोबाचे पूत इजिप्ता वेतात आनी तांच्या गव्हर्नराक मेळटात वरवीं आमकां दिजय म्हणून मोला घेजय म्हणून तो गव्हर्नर जावन आसलो जुजय ताका तांची वळख मेळटा पूण तांकां ताची वळख मेळना आनी आपणाच्या बापाय विशयांत तांच्या बापाय विशयांत भावा विशयांत तो खबर काडटा ताका संतोश जाता कित्याक भाव मेळ्ळे म्हणून आनी परतो न्हू तसो निमाणो भाव बेंजामीन हाडलेल्या वेळार संतोशे असो हे उमाळ्यान तो रडटा. जुजेक आपणाचे भाव बापूय आनी निमाणे भाव मेळ्ळेल्या वेळार भोव संतोश जाता. आतां आमी वांजलाक या. जुदेवांच्या कायद्या प्रमाणे चेरक्या भुरग्याक 12 वर्सां भरलेल्या वेळार ताका हर एक वर्सा देव तेंपलाक हाडी जाय आशिल्लें. तांचे दस्तुरे प्रमाणे मोरी आनी जुजे जेजूक पयले फावटी त्या फेस्ताक आपोवन व्हरतात. ताका 12 वर्सां भरलेलीं म्हळ्यार तो दादलो जालो म्हणून अर्थ. आनी देव तेंपलांत ते मागणें करतात. सगळें मागणें समर्पण जाल्या उपरांत घरा वचून फाटी वेता गुंतात आनी वेता आसतना आवय चिंता तो दुसऱ्या संगाता आसा म्हणून संबंदीच्या संगाता म्हणून बापूय चिंता आवय संगाता आसा म्हणून आवय चिंता बापाय संगाता आसा म्हणून कित्याक दादले एका वाट एका एक गुंप जावन वेताले स्त्रियो आनी एका गुंप जावन वेताले त्या शिवाय शिवाय तांचे कारवण कॅरावण आसलें. तो खंयच्या कोणा संगाता गेला म्हूण ते नेना आसले पूण गेला म्हूण ते पातयताले आनी थोडी वाट जाल्या उपरांत ते तंबू घालून रावताले कॅम्पींग आनी ते दळे एकामेकां मेळटाले. ती कॅम्पिंगाक आयलेल्या वेळार मोरी सोदता जुजे सरसीन जोसुवाक म्हणजे जेजू जुजे सोदता मोरये सरसीन जेजू ना तंबान सोदता लोकां मोदें जेजू ना. कितलो कंत हुस्को त्या वयचो तिका खावंक नाका जेवूं नाका म्हजो पूत ना म्हणून म्हजो पूत ना खंय गेला कितें जालें कोणें ताका सोर जाला गी कोणें ताका मारलें गी. तिका अकंत आनी अकंत तिका तशें जुजाय अकंत खंय सोदचें खंय मेळटा म्हूण गोतूं ना हर एकल्या कडेन मेळयल्या कडेन ते इसारतात ना. कितें करचें परतून एका दिसाची वाट ती थंय घेवन जेरुजलेमा वतात. समजून घेया भाव भयणीनो नजरेतान जेरुजलेमाक 146.5 किलो मैलांची वाट 146.5 मैलांची वाट ती वाट घेवन ती हांगा नजरेतान जेरुजलेमाच्या टेंपलाक आयिल्ली. आतां परतून तितली वाट वचूंक आसा आनी वाटेर येता आसतना फाटी वेता आसतना जेजू सुकला कितली पुरासान परतून धवून धवून ते टेंपलाक येतात
मेळ्ळें मेळ्ळेल्या कडेन विचारतात, खंय पळय सोदूंक जाता तें सोदतात, आपणाचो पूत आसा गे म्हणून कितलो आकांत तिका. होय, देवाची मांडोळ विशेष हांवें पळयलां. एका गायक तूं कावंक घालनाका, वासराक बरें कावंक घाल, आनी कडेक वासराक उकोल्लो व्हर, गायक कावंक घाल, गायकी कावंक घाल आनी वासराक उकोल्लो व्हर, गायक खाता घे वासरा फाटल्यान वेता, वासरा फाटल्यान वेता. ही जावन आसा आमचे जिनेची सोबाई. एका खासदारी स्त्रियेची सोबाई ही जावन आसा, तिच्या तोंडाची न्ही, तिच्या कातीची न्ही, तिच्या कापडाची न्ही, तिची सोबाय ती जावन आसा. तिका आवय कोण दिला ह्या भुरग्यान? भुरग्या शिवाय एक स्त्री आवय जायना. आनी भुरग्याक हर एक कातारांत रातचें जावन आसा तिची व्हडविकाय, तिची धर्मीक आनी सैमाची सोबाय आनी व्हडविकाय. हे आमी पळयता आमच्या समाजांत. त्या आमी करच्यांत आमकां अभिमान आसूंक जाय. आमच्या भुरग्यांक एक स्त्री गर्भेस्त जाली म्हणटा त्या घडये तावण त्या भुरग्याक रातचें हर एक तारान पाळचें ती जावन आसा व्हडविकाय एका आवयची. हे आमी समजूंक जाय. दादल्यांनी तशें, स्त्रियांनी तशें हें समजूंक जाय. आमची समाज बदलूंक जाय जाल्यार, आमचें कुटुंब वाडोवन उद्दारून हे जाय जाल्यार हे आमी पयल्या तरान पळोवंक जाय. ती तिची व्हडवी गाय, ती जावन तो जावन आसा संतोश, तिचो अभिमान. जाल्यार सबार पोटी आमचे अस्कत गायन ह्या नालिसायन आमी सुकोन पडटा, आमी सुकोन पडटा. आमच्या काना जेवणांत, आमच्या नेसनांत, आमच्या उलोवण्यांत, आमच्या मोतीच्या योजनांत आमी सुकोन पडटा. आनी तसो फळ त्या भुरग्याक मेळटा, भुरग्याक मेळटा. मागीर आमी चिंता भुरग्यांक कितें डिप्रेशन गे म्हणून, भुरग्यांक कितें उसांबळ गे म्हणून. तसली सबार तरा सबार पोटी आमकां तसले प्रॉब्लेम्स आमकां आयकूंक मेळटा. आनी एक आसा कितें गे म्हळ्यार, आमची आर्थीक स्थिती कश्टांची जाल्या एका म्हयन्याच्या भुरग्याक सोडून आमी परगांवां वेता. आवय एका म्हयन्याच्या भुरग्याक सोडून परगांवां वेता. खंय मेळटलो तिका त्या भुरग्याक आवयचो मोग, आवयचो उमो, आवयची ती दादोसकाय, आवयची उब खंय मेळटा त्या भुरग्याक? दुसऱ्यांक त्या भुरग्याक दिलें तर जाल्यार पळयता जावं पुरो, काण जेवण दिता जावं पुरो, पूण आवय पण दिवंक तिका तिच्या वरवीं साध्य आसा गी. पूण आनी एका दृश्टीन पळोवंक तर जाल्यार, वय आर्थीक स्थिती तशी, आमी जोडलेल्या शिवाय आमकां जियोंक जायना तें आमकां समजता. पूण ही असली स्थिती संपूर्णकायाची स्थिती न्हय, संपूर्णकायाची स्थिती न्हय. जाता तितलें प्रयत्न करन आवयक आनी भुरग्याक सांगाता दवरूंक प्रयत्न करूंक जाय. आधुनीक सवलते दवरपा उपयोग सून आमी सांगता भुरग्यान आवयक आवयन भुरग्याक पळय सारकें करीत जाय. हें सत जावन आसा. तेन्ना मात्र आज आमची स्थिती अशी जाल्यार फाल्यां उद्धार जाताली, तें भुरगें बरें जातलें. न्ही जाल्यार त्या भुरग्याक कितें दिल्यार कांय ना, डिप्रेशन, न्युरोसीस आनी कितें उसांबळाय त्या भुरग्या ताण उब जाता. वय हे जावन आसा वयर व्हडलो कायदो आवय बापायचो भुरग्यांचो, भुरग्यां थंय मोरी देव जुजा आनी मोरी देव टेंपलाक धांवन येतात जोशिवाक सोदून, म्हणजे जेजूक सोदून. जेजू मेळना. कितलो तिचो आकांत तांचो, कितली तांची खंत, कितली तांची बेजाराय. तांच्या मोतीन आसा जेजू, जेजू आनी जेजू, जेजू शिवाय तांकां जीवन ना. टू लिव्ह इज क्रायस्ट. जिवनचें म्हळ्यार जेजू, जेजू जावन आसा म्हजो विस्वास, जेजू जावन आसा म्हज्या काळजाची उडी, जेजू जावन आसा म्हजे जिनेचो उब. वय त्या स्थितीन थंय मोरी स्वता आनी स्वता तिका मेळना.
आणि निमाने ती देव टेंपलांत भितर वेता आसतना आसा थंय जेजू 12 वर्सांचो भुरगो. ह्या जाका सांगता आनी शिकोवणदाऱ्यांक सांगता तो मोदे तांचे आयकता, तांकां सावळ घालता आनी ताची समजोवणी ज्ञान पळोवन ते आजाब जाता. जुजे आजाब जावन पळयता, म्हजो पूत होय त्या जुजेक, इजिप्तांत आसल्या जुजेक ताचे भाव पळयल्या बरा तितलो संतोश जालो गे, तोंड सोडून तो भाव मारली ताणें. आनी इजिप्ता घरा हाका कितें जालें म्हूण चिंतून ते आजाब जाले, तांकां ताणें भायर धाडलें आनी भावांक ताणें वेंग मारलो. हांगा आसा एक स्त्री मोरी, तिचे जिणेचो स्वास जावन आसा जेजू. जेजूक तिणें सोदलो, तो सांडून गेल्लो, मेळिल्लो बरा कितो हो केदो व्हडलो संतोश. ती वेता तांच्या मोद्यांच वेता, पुताक आरावन धरता आनी म्हणटा, पुता तुवें कित्याक अशें केलें न्ही म्हणून. वय आवयचो मोग तो, आवयची व्हडवी गाय ती, आवयचें दायज जावन आसा पूत. पुता तुवें तुवें कित्याक अशें केलें, तुजो पाप्पा आनी हांव दीस रात सोदून आसलें म्हूण तुमी नेनासले पुता. वय पळय आवयची उतरां. आनी जेजू सांगता, मम्मी कित्याक तुमी म्हाका सोदलें? म्हज्या बापायच्या घराक हांवें काम करी जाय म्हणून तूं नेना आसली? विशेश जाप नंगी सावल तें वाजबी, आवयचें सावल वाजबी, कित्याक तुवें कशें केलें पुता म्हणून. पूण पुताची जाप वाज तिका समजना तें न्ही, कित्याक देवासो ती मोग करनातली म्हणून. पूण तिचें ताचें उतरां विशेश, तो 12 वर्सांचो तरणाटो, त्या जाल्यार तरणाटा जुदेवाच्या संप्रदाया प्रमाणे आवयच्या मतीन तूं तो 12 वर्सांचो भुरगो वाडचें अशें जाता न्ही गे. आवयक भुरगो वाडूलो कळना, तो तरणाटो जाल्यार भुरग्यां होय. पूण देवा मुखार, जाणवये मुखार तो तरणाटो, ताका आसा कायदो, दैवी कायदो. आनी बापाचें कामांत ताणें लब्ध जावन रावचें तसो कायदो. हे आवयक समजना, कित्याक आवयचो मोग तितलो गी पुता थंय, तिका तें समजना. आमी आयकलां तें समजना म्हूण जेजूकी कळटा, जेजूकी कळटा. आमच्या जिनेचो बारपोटी वी आर बिट्वीन डेवल एंड द डीप सी. आमी डेवल एंड द डीप सी म्हूण समजूंक जाणा, दोन बऱ्या करणे मोद्या मोदें शिरकता हांव. ताका सहाय करची गी, आका सहाय करची, ती संकट संघर्चें गे, अशें करचें गे म्हणून आमी शिरकता हांव. आनी जेजू जाल्यार शिरकलो, ताणें जाप दिली, मम्मी कित्याक तुमी सोदून आसल्यात? हांव हांगा रावता, वसा, म्हाका बापाचें काम करूंक जाय म्हणून. आनी एका वाटेन वय मम्मी म्हाका सोदून आसली, तांच्या संगात हांव येता म्हणून. दोनी बरें तें वय जेजून देवाची खुशी करूंक प्रयत्न केली, बापाची खुशी करूंक प्रयत्न केली. सांगात आस बापाची खुशी आसली आवयक मान दिवंक, आवयक समाधान दिवंक, आवयक खुशी दिवंक. देखून कित्याक बापाची खुशी आसली, कित्याक बापानच तांकां प्रेरण दिल्लें, कित्याक बापानच तांकां सांगात हाडलें. देखून आवय फाटल्यान तो वेता. सबार पोटी आमच्या जिणेंत, कुटुंबाच्या जिणेंत चड उणें अशें घडटा भाव भयणीनो, अशेंच घडटा आमच्या भाव आमच्या कुटुंबांती. देव असो देव मुखार आमची दिस्त कशी आसा, आमचें आलोचन कशी आसा, हे आमी चिंतिना. एका दिश्टीन मात्र पळयता तें एक लिसांव, दुसरें लिसांव कितें म्हळ्यार हे लिसांव मुख्या. मोरयेक जोशुआ मात्र पूत न्हय, तूंय ताची धूव, हांवूय तसो पूत. वय कोणें सांगलां? जेजून कुर्सा तोंड सांगलां आपलो तुजो पूत म्हणून. आनी पवित्र सभा आमकां मोरयेची भुरगीं म्हूण लेखता, ताचें फेस्त करता. आमी मोरयेचीं भुरगीं, आमी जेजूचे भाव भयण. पवित्र ग्रंथ आमकां परतून परतून सांगता, कोलोसियन्स,
आमी जेजूच्या भाऊ भयण. तर मरियेक जेज ते मात्र मोग आनी ओडणी गी आमचे ते मोग आनी ओडणी नांगी आसा. कसे जेजू सांडून गेल्ल्या वेळार सुकोन पडलो गेल्ल्या वेळार तिका कन बेजार आयजली खावंक जेवं नाका जालें. मरयो सोदून परतून ती पाटी आयली आनी तीन दीस तेंपलान ती रावली सोदून कडेक मेळिल्ल्या वेळार कितली धादोस काय तिका दिली मेळ्ळी. तसंच भाव भयणीनो, तसंच भाव भयणीनो, आमी पाथा कर्ण देवातान फळण धांवताना आमच्या पाटल्यान धांवन येता ती मोरी. आमची आवय आनी ती आमकां सवाल घेता, पुता तूं कित्या अशें करताय? आमचो तुजो बाप सर्गींचो आनी हांव तुमकां सोदून आसलें म्हूण तूं म्हणलें ना गी. कोण तो सादारणसो मनीस आवयच्या तोंडार दिश्ट घालना कोणाक अन्याय करीत? जायना, जायना. कित्याक ताच्या हड्डान उठता तें काळीज आवयचें. तर आमी आमच्या अस्कतकायेन जावन ह्या नालिसायेन जावन आमी सुकून पडलेल्या वेळार धांवचें आनी धांवचें मोरये तावन लिपोवन रावचें न्ही. आमच्या फाटल्यान धांवन येता ती मोरी म्हूण समजून घेवचें आनी तिका दादोसकाय दिवची सुकोवन पडल्या वय माय म्हणून तिच्या फाटल्यान वेचे तिचें देवासांव दवरचें. जर तर आमकां मोरयेचें देवासांव आसा, देवासांव म्हणजे मोरये प्रमाणेच जेजूच्या मिसावांत आनी ताच्या मिस्तेरांत मोरयेन वांटो घेतलेल्या प्रमाणे आमी वांटो घेता. हांव कितली व्हडली धादोसकाय मोरयेची आनी आमची. भाव भयणीनो, आमी कार्मेल सायबांच्या सातव्या दिसाचे नोवेन करता. हांव आशान ह्या नोवेन असो प्रतिबळ जावन निष्कळंक जावन जिवंक प्रयत्न करया. जाता आमकां तें वय उठलो पांथ्यार उठोन दोळे उक्ते करतना सरेश्वरा देवाक तूं अर्घां दी. सोमया तुवें म्हाका एक नवो दीस दिलो, हांव फावो न्ही, फावो ते बरी जिवो म्हाका कृपा दी म्हूण मागया. आमकां सोमी मोरयेक आनी जेजू समर्पण दिया आनी प्रत्येक जाण आमची चिंतना, आमची उतरां, आमचे कर्ण जागृतायेन आमी मांडून हाडया. आमी मार्केट प्लेस न्ही, आमी कॉन्सर्टाक केल्ली पर्जा, देवाची पर्जा, देवाची भुरगीं जावन आसा. हांव भायल्यान आमी दुबळी अस्कत प्रायवन जावंक पुरो, भितरल्यान आमी कॉन्सर्टाक देवाची भुरगीं. हें चिंतून नितळ जिणी जिवंक आमी प्रयत्न करया. तेन्ना आमकां भोगतलो अभिमान, कित्याक आमी मोरयेचीं भुरगीं, जेजूची भाव भयण. हेंच भाग आमकां समेस्त फावो जावन दी. आमेन.